नमस्कार येवकार तुमकां एक अपडेट आमी तुमच्या खातीर घेवन येयला ती म्हटल्यार कदंबा कॉर्पोरेशनांत हांगासर एक 300 पोस्ट सद्या कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट सद्या एडवर्टिजमेंट येयलेली तांच्या वेबसायटीचेर आहा सांगपाचें जाल्यार आमी सदांच आयकता की मुख्यमंत्र्यान गेले फावट सांगलेलें की हेच्या फुडें कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट खंयचेच घेवचे ना म्हूण एक कॉर्पोरेशन हाडले तरी सुद्दां आमी वारंवार पळयता की कितलेशे कदंबाचे ड्रायव्हर कंट्रॅक्टर अजूनही कॉन्ट्रॅक्टर काम करता. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे म्हाका दिसता जवळ जवळ 300 अजूनही ड्रायव्हर कंट्रॅक्टर म्हाका दिसता 7-8 वर्सां हालीं काम करता. तांकां अजूनही कन्फर्मेशन मेळना, ताका लागून ते आंदोलन मदीं मदीं करीत आसता. आनी आतां जे पोस्ट आयल्या ते म्हणल्यार 300 पोस्ट आसा, भितरले 200 कंडक्टरांचे पोस्ट आसा आनी त्या खातीर हातूंतले 90 पोस्ट आहा ते जनरल कॅटेगरीक आसा, 54 पोस्ट आहा ते OBC खातीर आसा, 24 पोस्ट आहा ते ST खातीर आसा आनी 4 पोस्ट आहा ते SC खातीर. तशेंच 20 पोस्ट आहा ते EWS इकॉनॉमी विकर सेक्शन पोस्टा खातीर आसा. मागीर 8 पोस्ट आहा ते दिव्यांग खातीर आसा. सो एक सगळे एकंदरीत पळयत जाल्यार 200 हे आतां 200 आसा पोस्ट ते कंडक्टरा खातीर आसा. त्या भायर 100 पोस्ट आहा ते कदंबाच्या ड्रायव्हरा खातीर आसा. तातूंतले 49 पोस्ट आहा ते जनरल कॅटेगरीक आसा, 27 पोस्ट आहा ते OBC खातीर आसा, 12 पोस्ट आहा ते ST खातीर आसा आनी 2 SC खातीर पोस्ट आनी 10 EWS खातीर आरक्षीत आसा. सो एकंदरीत 300 पोस्ट सद्या कदंबा कॉर्पोरेशन एका वर्सा खातीर कॉन्ट्रॅक्टार घेवपाचें आसा आनी तेच्या खातीर तांकां पेमेंट जो मेळटलो तो म्हयन्याक 22,000 रुपया. आनी तेंच्यांनी जो इंटरव्यू दवरला तो डायरेक्ट इंटरव्यू आसतलो आनी हांगा पर्वर तेंचे जे ऑफीस आसा कदंबा कॉर्पोरेशनाचें ऑफीस आसा पर्वरी, थंयसर डायरेक्ट इंटरव्यू आसतलो ते म्हळ्यार 24 जून ते 4 जुलय पर्यंत इंटरव्यू चलतलो आनी टायमींग आसा 11 ते सांजचे 4 पर्यंत. सो कोणी इच्छूक आहा तेंच्यांनी एप्लिकेशन करचें आनी 24 जून ते 1 जुलय पर्यंत 4 जुलय पर्यंत 25 जून ते 4 जुलय पर्यंत तेंच्यांनी इंटरव्यू घेवचे सकाळी 11 ते 4 पर्यंत. आतां मुद्दो पळोवपाक गेले जाल्यार आमी पळयता की कितलेशे जे तेंचे ड्रायव्हर कंडक्टर ते प्रत्येक फावटी पणजे हांगासर आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट करीत आसता की तांकां फेसिलिटी मेळना, तांकां खुबश्यो गव्हर्मेंटाक मेळटा ते तांकां मेळना, त्या भायर तांकां कन्फर्म करिना म्हणून. आनी आतां आमकां म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे काही दीस पयलीं म्हयनोभर पयलीं थोड्या लोकांक जे 8-9 वर्सां काम करताले तांकां सद्या थोड्यांक ब्रेक दिल्लो आसा. थोड्यांक ब्रेक दिता आनी परतून आतां रिक्रूट करता अशा तरेन सद्या सरकाराची कामां चालू आसा. आनी हेका लागून आतांच क्रिस्टोफर जे फॉन्सेका आसा युनियनाचे हेड तेंच्यांनी हे खातीर ओपोज केला आसा आनी ते म्हणटा की हे जे पोस्ट घेता तुमी 300 पोस्ट ते तेंच्यांनी डायरेक्ट परमनंट घेवचे अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें. आनी त्या भायर तेंच्यांनी कदंबा कॉर्पोरेशनान सद्या तेंच्यांनी लेटरूय केलेलें आसा की जे तुमी पोस्ट घेता ते कन्फर्म घ्या, कारण भुरग्यांची जी तेंच्या लायफा कडेन खेळो नाका अशें तेंचें म्हणणें आहा. कारण 22,000 पगार घेवन तांकां 1 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट दिवन तेंची लायफ पिड्ड्यार करचे परस तांकां डायरेक्टली कॉन्ट्रॅक्टार घेवचे परस तांकां परमनंट कर अशे तरेची तेंच्यांनी डिमांड केल्लो आसा. सो सरकारान म्हाका दिसता हाचेर विचार करपाची गरज, कारण भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टर घेवन 1 वर्स जाल्यार फुडली तांकां एका वर्सान ब्रेक दिलो जाल्यार तांकां प्रॉब्लेम जाता. कारण आयचे यूथ आमी पळयता की अनएम्प्लॉयड खूब आसा, एम्प्लॉयमेंट दिवपाक सरकार खंय ना खंय कमी पडटा. ताका लागून तेंच्यांनी मागणी केल्या आमी मागणी करता की सरकारान बेगींतल्या बेगीन हे जे कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट घेता ते परमनंट घेवपाची ट्राय करची अशा तरेची लोकांची मागणी आसा. अशीच फुडले अपडेट खातीर तुमी पळयत राव द वॉयस फॉर गोंय. हांव पणजेच्यान सोमा बरोबर रुपेश रावत. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.